मुगळासर पदवेदारा देवा तूं आदीं आसलोय आतां आसाय तुजी व्हड पदव्याने राजवडकी तुवें हातीं घेतलाय आनी तूं राजवडकी चलोवन आसाय आनी त्या राजवडकेच्या अधीन आमी शांती समाधानान जीवन आसां ह्या पासून आमी तुका आर्गां दिता परत एक नवो दीस दिलाय तुका वळखले ह्या भवार्थी लोकां सांगाता सगळो दीस तुजे उतार आयकुनची कृपा दिलाय ह्या पासून तुका आर्गां दिता वय येदळूच तुज्या सेवका मुखार तूं आमचे लागीं उलयलाय ह्या संवसाराची ग्रेस्त काय आमकां जिवीत जोड दिना बगार ती त्या ग्रेस्तके वरवीं बरें आदारतना हेरांचे उपकारा पडटना आमकां जिवीत आसा म्हण तुवें आमकां कळीत केलाय ह्या तुज्या जाणवाय पासून आमी तुका आर्गां दिता परत तुका आयकूंक वेच्या वेळार म्हाका तुज्या मोगान तुका आयकूंक आयल्यांत आमकांच आमी तुज्या अधीन दिताना न्हय पदवेन वा बोळान बगार तुज्या बळवंतात्म्याच्या सक्तेन सामर्थ्यान आनी अधिकारान बरो निस्वार्थ आमी प्रगट करूंक आनी तितल्याच खालतेपणान ते उतर आमी मानून घेवन आमची उरलेली जिणी तुज्या राजाक फाव जाली तसली जावं दी हे मागणें आमी करता तेच तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन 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 देव आमच्या भरवशाचें मूळ कारण तेच देव आतां उतार आयकून शांती समाधान जोडूंक आयिल्ल्या मोगळ भावा भयणांनो आनी देवाच्या भुरग्यांनो नहीं मांगता कि खुदा ये जिंदगी 100 साल की दे दे नहीं मांगता कि ये खुदा ये जिंदगी 100 साल की दे दे कुछ लम्हों की पर कमाल की दे दे कुछ लम्हों की पर कैसा दे 100 वर्सांची जिणी दी म्हणून हांव तुज्या लागीं मागाना देवा थोड्याच घडयांची दी पूण बरी दी म्हणून हाज्या पयलें जायत्या पटी फादर जेरीन सांगलां आमी ह्या संवसारांत कितलीं वर्सां जियेता तें मुख्य न्हय आमी कशीं जियेता तें जावन आसा प्रामुख्य मोगळ भावा भयण्यांनो ह्याच पवित्र बायबलांत एक मनीस आसा 969 वर्सां तो जियेला कितलीं वर्सां 969 वर्सां पूण ताज्या नांवार एकच एक बरें काम बरोवंक ना बायबलांत एकच एक बरें केल्लें काम ताजें कांयच बरोवंक ना तसली जिणी जिवन काय फायदो आसा गी 969 वर्सां जिवन तुवें एकच एक काम करूंक नाय तुजें कांयच त्या विशयांत बरोवंक ना कामा विशयांत कितें फायदो आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त कितलीं वर्सां जियेल्लो ह्या पृथ्वीर खाली 33 वर्सां अशें जियेल्लो की मोगाळ भावा भयण्यांनो गुलामांत हांव राया वरेक ताजे जिणयेचो प्रभाव घालो तांचेर गुलामांत हांव राय वरेक ताका सोदूंक कशें तेलें ताका मेळोवंक कशें तेलें ताज्या लागीं उलोवंक कशें तेलें ताज्या मोठव्या जिणयेचो प्रभाव कसो घाल्लो पळय ताणें लोकांचेर राष्ट्रांचेर अधिकाऱ्यांचेर रायांचेर वरेक मसीहा का जीवन छाप छोड़ने वाला जीवन है म्हणटात हिंदींत खाली येवचें खावचें जेवचें इतलीच जिणी न्हय एक भावार्थी मनीस म्हळ्यार ह्या संवसारांत ताणें एक वळख सोडूं आसा जे मोगाळ भावा भयण्यांनो कसले न्ही कसले एक वळख तुवें सोडून वचूंक आसा भावार्थी लोकांनी देखून आज आमी कितलीं वर्सां जियेता तें प्रामुख्य न्हय आमी कशें जियेता कितें आमचे लागीं देणी आसात ह्या आसा तर आमी कसो ताचो उपयोग करता हें प्रामुख्य जावन आसा भोव प्रामुख्य आनी आज आमी देवाचे उतार आयकले वय मू आयकलें गी ना ग्रेस्त आसची चूक गी न्हय ग्रेस्त जावचें चूक गी न्हय त्याच ग्रेस्तक्याचेर विश्वास दवरून आमी ग्रेस्तक्या फाटल्यान वचून देवातोन पयस वेता पळया ती चूक मोगाळ भावा भयण्यांनो ग्रेस्त जावचें चूक न्हय ग्रेस्तकाय आसची चूक न्हय ह्याच बायबलांत आसात भावार्थी मनीस अब्राहम आसा इजाक आसा जाकोब आसा ग्रेस्त गी दुर्बळ ते ताजे तितले ग्रेस्त आसा आतां कोणी आसात गी मुकेश अंबानी अनिल अंबानी कोणी आसात गी टाटाय ना बाटाय ना आतां तांच्या तितले ग्रेस्त कोणी ना पूण तांची संवय कितें जाणात गे तुमी खंय गेल्यार खंयच्या राष्ट्राक गेल्यार पयले सरस्पराक एक वेदी बांदतेले वेदी बांदून ती ग्रेस्तकाय पयली वेदी बांदतेले देवाचें आराधन करतले सरस्पराचें आराधन करतले त्या वेळार बोकरे मनजातीच्यो बली आसल्यो पयली तांची ग्रेस्तकाय देवाच्या राजाक ते उपकाराक हाडटले त्या ग्रेस्तकाय फाटल्यान ते वचोनात तितली ग्रेस्तकाय आसून ते कोणाक विश्वासी रावल्ले सरस्पराक ते विश्वासी रावल्ले देखून आज वरेक मोगाळ भावा भयणीनो देवाचें नांव पयलें येना अब्राहमाचें नांव पयलें येता देव हांव देव म्हणना देव अब्राहमाचो देव इसाक आसो देव जाकोब आसो देवाचे की मुखार नांवां तांची आयिल्लीं
देव फाटी पळया भवाडत पळया ताणी जियेल्या जिणेची रीत पळया ग्रेस्तकाय देवातावन पयस करिना ह्या ग्रेस्तकाये वरवीं मनीस कोंडाकी वचना पळया जेजू क्रिस्त ह्या संवसारांत 30 आनी 3 वर्सां जियेला एकच एक ग्रेस्ताची ताणें निंदा केला गी खंयच्याय ग्रेस्ताची ताणें निंदा करूंक ना मोगाळ भावा भयणीनो कोणाय की ताणें हल्क करूं ना ग्रेस्ताक ताणें सकला घालूंक ना बदलाक ताणें कितें म्हणलां ग्रेस्ताकी देवाचें राज आसा पूण इल्लेशे कश्ट मारतले म्हणलां कित्याक म्हळ्यार ती ग्रेस्तकायच ह्या संवसारांत देव जाताना तो देवातावन पयस रावतलो देखून ताका इल्ले कश्ट मारतात पूण त्या ग्रेस्तकायेचर भावार्थ सोडन तो देवाक लागीं सरतो जाल्यार ताका अवकाश आसा की ना आसा म्हणलां कोण ग्रेस्ता खातीर करूंक ना कोण कोणा खातीर केल्ले ते देवचारा खातीर केल्ले मोगाळ भावा भयणानो म्हज्या गांवांत हांव ब्रह्मा वारसो म्हज्या गांवांत थंय मार्केटेक वेताना एक भिकारी आसा तो इल्लो सुमार वर्सां आसा वळखीचोच म्हज्या थंय मेडिकला मुखारच बरी मांद्री घालता न्हिदता तो थंयच भीक मागता एक दिसा वेता दनपरां म्हाका दिसता 1 वर जाला ताट्टें आसा न्ही भीक मागचें तें ओमतें घालां वो ओसो न्हिदला थंय इतल्यो कारकार आसात बस स्टँड आनी बस्सां कारां इतलो आवाज वो ओसो घोरेता न्हिदून बरो घोरेता हांव उबे रावन पळयते रावलो कितें सुखाची न्हीद सोम्याची फॅन आसल्यार मेळटा गी एसी आसल्यार येता गी कितें सुखान न्हिदला म्हण हांव तें पळयत रावतना इतल्या वेळान ताका जाग जाली उठलो वळखीचो उलयलो दानी एंच्या जेत्ती ना वय न्हिदलो म्हणा लागलो कितें ताट्टें ओमतें कित्याक घालें विचारलें हांवें 1 ಗಂಟೆ ಹಿಡ್ದು 2 ಗಂಟೆ ಮುಟ್ಟ ಅಂಗಡಿ ಬಂದು ಕೈ 1 ಗಂಟೆ ಹಿಡ್ದು 2 ಗಂಟೆ ಮುಟ್ಟ अंगडी बंद जप्पूना टायम पळया न्ही भिकार येता कितले शिकोवंक आसा पळया 1 तावन 2 वरां परत आंगोड बंद बिजनेस बंद आनी कसो न्हिदोन आसा मोगाळ भावा भयणानो आज आमी इतलेंच उडोली पाद्रेबान सांगलें काली देवाचें तर आयकल्या रे पावाना आयकोन तो भवार्थ तो भरवसो उपजाजे मोगाळ भावा भयणानो आयकोंक पॉलिटिक्स लिडर आयल्यार लोक आयकना गी आयकता तांकांय आयकता पॉलिटिक्स लिडरांक आयकून कांय भवार्थ उपजाता गी ना आनी पॉलिटिक्स राजकीयाच्या लिडरांक आयकोंक लोक बेश्टो वेता गी ना जेवणां दितात पयशे दितात बस्सां धाडटात क्वॉटरांय दितात इतलें दिवन लोकांक हाडयतात तुमकां हांवें दिलां जरी बाद्राबान क्वॉटरां धाडलां ती बस धाडिल्लें गी पयशे दिल्यात गी ना न्ही गी पळया तुमी आयल्यात गी देवान तुमकां आपोवन हाडलां पळया वो भावार्थ तुमकां घेवन आयला गी घेवन येवना घेवन आयला मोगाळ भावा भयणानो देखून आज हें देवाचें उतर आयकून आमकां देवाचेर भरवसो भावार्थ दिसान दीस चडीत जावन वचाची कितें जायची चडीत जायची ते देवाचे उतर आमी कांता देवाचे उतार दिता ते आदार पळतेल्यांक मेळटा आज परत पाद्र्याबान आमकां सांगलें आमी सोंसणीक जायचे कितें जायचे आमी चडीत सोंसणीक जायचे कितले आमची ग्रेस्तकाय वाडटा पळय तितले आमी कितें जायचे सोंसणीक जायचे आनी आमी खालतीन जायचे आज मनीस कितें करता मनशाकच कळीत ना न्ही गी मनशाकच कळीत ना आयच्या वाचपांत आमी आज पाद्र्याबान तें सांगलें एलिशा प्रवाद्यान 12 पाडे मारले त्या दळे बिपां मातशें मेळटलें पळया आतांच बारीक कश्ट 12 पाडे मारताणे दिल्यात आतां बारीक कश्ट मेळोवंक त्या दळांत हें काही नवें आसा न्ही बायबलांत आसा पळया आसा की ना आनी तिके पयलें गेल्यार आमचे हे पुरो आसात पळया सनातना पुरो खावनूच जाल्ले तेत्त खावन आसले कांय नवें सण कांय ना तूं देखून आज मनीस कितें करता ताका कळीत ना कित्याक भावार्थ ना भरवसो ना देवाचेर फात येणी ना देखून आमी थोडो वेळ देवाचें उतर आयकया खंयसर जिवीत आसा खंय बरेपण आसा कशें आसा उडोली पाद्र्याबान आमकां सांगलें आनी उपरांत आमी मागणें करतना कशें करीचे गे म्हणून वय मू दावीद रेन कितें मागणें केल्लें चड म्हाका ग्रेस्ती करिनाका चड म्हाका दुर्बळय करिनाका ग्रेस्तकाय चड जाल्यार देव कोण म्हूण सांगान आनी दुबळीकाय चड जाल्यार हांव चोरीन आनी तुजें नांव कितें करीन भश्ट करीन म्हूण मोगाळ भावा भयणीनो हें आमचें मागणें जायची आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी उडोली पाद्र्याबान सांगल्या म्हयन्यांचो म्हणून ना जेजून वर्साचो म्हणून ना वय मू आतां ओट्ट करून दवरल्यार आमी आसता तें कांय खावंकू ना बा आमी आसना देखून आज आमी आसता वय म्हूण देखून आयचो म्हणला जेजून देखून आमी आयकोवया उडोली फादर जेरी सांगलें बरें आदारा पावलो तिमोथीक दामून सांगता तांकां बरें करूंक फरमाय ग्रेस्तकाय आमकां जिवीत दिना त्या ग्रेस्तकांत आमी बरें करतना कितें जाता
मुखल्या जिणयेचो बरो फुडार तुमी घालतल्यात म्हणून मोगाळ बाबने पळया ग्रेस्तकायेंत कितलें व्हडलें काम जाता पळया. ह्याच ग्रेस्तकायेंत तुवें आनी हांवें मुखल्या जिणयेचो बरो फुडार घालूंक जाता की जायना. तर पाड की ग्रेस्तकाय नाही. ती ग्रेस्तकाय तुमी वांटून दिया, देवाच्या राजाक दिया, तातूंत बरें आदारा. ती त्याच ग्रेस्तकाय वरवीं मुखल्या जिणयेची बरी बुन्याद घालूंक जाता म्हणल्यार साम पावलून. देखून आशे आनी दुराशे दोन आसा वय मू. आशे इराबेकू आदरे दुराशे इराबारद ओडोली आमकां पाद्र्याबान काण दिला. पयशांची चड आशा कितें जाता भावाडटा तो आमकां पयस करता. देवा तो आमकां पयस करता. पूण थोडें आसतना आमी देवा सांगात आसता आनी ते आशिर्वादीत जावन आसता मोगाळ बाबा भयणानो. देखून आमी आयकोवया पळय सगळें बरें करता देव म्हणून आमी आयकोवया. फिलिपिकारांक बरयलें पत्र वस्वरी 1:6 आमी आयकोवया. फिलिपी चॅप्टर 1:6 वाच. तुमचे थंय हे बरें काम सुरू केल्लो देव क्रिस्त जेसू येता तो दीस पर्यंत ते संपूर्ण करीत वेतलो म्हूण म्हजी दृढ पत्येनी. बरें काम कोणें सुरू केलां? देवान सुरू केलां, जेजून सुरू केलां. कित्याक देव बरो वैगी न्ही, तो विश्वासी वैगी न्ही. तो देव बरो आनी बरें काम तो सुरू करता आनी पोंताक पावोवचें ताणेंच मोगाळ भावा भयणीनो. सुरू करचें ताणें, पोंताक पावोवचें. आतां एक आत्मीक जिणी आत्मीक कार्य तुजें तें सुरू केलां जाल्यार पोंताक पावयता कोण? तोच पोंताक पावयता. ओडोली पदजेरीन सांगलें आमकां, दाखलो दिवन सांगलें विनवणेच्या मागण्यांक सुरू केल्लें वय मू. सुरवेर कितलीं जाणां आसलीं? 15 जाणां आसलीं. आतां कितलीं जाणां जालीं? 40 जाणां जालीं. आनी मुखल्या दिसांनी हांगा हॉलांत करूंक पडोवंक पुरोय म्हणलें वय मू. बरें काम सुरू केल्लें कोणें? तें देवान. तोच देव तें मुखार वरयता आनी तें पूर्ण करयता. आतां एक दिसाचें काम नाहीये. आज तुजें तें सुरू केलां जाल्यार मोगाळ भावा भयणीनो तें देव करणच वेता, करणच वेता, करणच वेता. तुवें आनी मागीर चिंतची गरज बरें करूंक. तितलेंच. कितें करीचें आमी चिंतूंक जायची तितलेंच. आतां तुमी अचानक आमी कारां घेवन वेता या बायका घेवन वेताना रोड आसता वय मू. रोडार अचानक रोड उस्तून थंय डायवर्शन बंद करन वर्क इज प्रोसेसिंग म्हूण बोर्ड घालतात वय मू. वय की न्ही. आतां रोडाचें काम सुरू एक राती भितर रोड जाता गी? जाता गी? 1 वर्स 2 वर्स 3 वर्स न्ही गी. पंपवेलाची कितलीं वर्सां गेल्लीं? 10. पळया आमच्या दोळ्या मुखारच फादर जेरीन हांगा 2 बिल्डिंगां उबारली वय मू. डिवायन टावर आनी डिवायन कॉटेज. सकाळीं फावंडेशन घालें राती जालें वय मू. ना गी. ह्या राती फावंडेशन घालून सकाळीं जालें गी. एक वर्स आमच्या घरा मुखार काम दोळ्या मुखार काम चल्लें गी चलोना. सुरू केल्लें तें पोंताक पावोवंक वेळ आसा. त्याच कुडलें जायना. आतां आज तूं आयली आई आजच बरें जायचें म्हणल्यार इल्लें बोस, इल्लें आयक, इल्लें 7 जाणां जा, इल्लो देवाचो मोग कर, इल्लीच त्याची सेवा कर. आतां करता करतना तुका कितें जाता? बरें जाता की जायना? सगळें बरें जाता मोगाळ भावा भयणानो. सगळें बरें जाता. हें देवाचें उतर तुमी आयकोवचें मात न्ही. आमी आयकोवचें हें कितें करचें? आमी स्विकार करचें. स्विकार करचें. स्विकार केल्यार हाज्या प्रास व्हडलें रक्षण आसा गे आमकां. आतां पळया आमचे लागीं मोबायल आसात वय मू. मोबायलां सकला पडल्यार डिस्प्ले फुट्टा म्हणून आमी एक स्क्रीन कवर घालता घालिना. गार्ड घालता वय मू ताका. स्क्रीन कवर घालता. आतां तेंच बायकार वेतना मांडो पडटा म्हणून हेल्मेट घालताय आमी. कितलेशे जाण पळया मोबायलाक कुडले ते स्क्रीन कवर घालतात सकला पडल्यार डिस्प्ले फुट्टा म्हणून. पूण आपलो मांडो पडटा म्हणून लोकांक कळिताय. हेल्मेट घालनासतना वेतात. पूण आमी चुकून पडलेच. आमी घेदाळारी म्हणचें 4 गुना तुमने किया है, 4 गुना हमने किया है. तुम भी इंसान हम भी इंसान, भगवान सिर्फ उदार है ऊपर है म्हणचे हांवें. पुरो चुकून पडले तशचें म्हाकाय सांगचें पडटा. कित्याक बरो देव तुका आनी म्हाका सांगूनच आसता. बरो देव तुका आनी म्हाका बरें करीतच आसता. आमी म्हणटा न्ही म्हजो जेजू कितलो बरो, म्हजो जेजू इस्तो खरो, म्हजो जेजू कितलो बरो, म्हजो जेजू इस्तो खरो. राखता म्हाका हर एक घडी, लाभता म्हाका कृपा ताची. राखता म्हाका हर एक घडी, लाभता म्हाका. पूण आमच्या इंडियाचो लोक इल्लोसो कठोर लोक कितें करता? आमी सोंसून व्हरीची. कितें करीची? इल्लो कठोर काळजाचो धाकल्या खातीर. आतां युरोपान ते एक्सिडेंट जाले म्हण चिंता ओ माय गॉड म्हणटात. गल्फांत एक्सिडेंट जाले म्हण चिंता अल्लाहू अकबर म्हणटात. इंडियान एक्सिडेंट जाले म्हण चिंता आनी पास्ट वस
आतां कळीत जालें मग समाय लागले मग आनिलो पास्ट असं म्हणटात. हांगा लोक तसोच म्हणचो. लोक इल्लेशें बरें करूंक पाटी. तुका इल्लें बरें करूंक कितें देवा तितलो बरो न्ही. पूण देव कितें म्हणटा सुरू केल्लें काम कितें करता. परत ऐकव्या तो सुरू केलें जाल्यार अखेर करता म्हणटा मोगळ भाव भयण्यानो. कसलेंय काम सुरू केलां जाल्यार तो अखेर करता म्हणटा. तुमचे थंय हे बरें काम सुरू केल्लो देव बरें काम सुरू केलां तो देव क्रिस्त जेजू येता तो दीस पर्यंत क्रिस्त जेजू येता तो दीस पर्यंत ते संपूर्ण करीत वेतलो म्हूण म्हजी दृढ पातयेणी. आतां फावंडेशन घाला जेजू पयशे ना कंत करनाका. फावंडेशन घाला जाल्यार तें काम बरें करतलो तो. हर एक काम कितें काम धरलाय पळय तें तो बरें करून दिता म्हणटा. एक भावार्थाचें काम धरलाय आत्मीक काम धरलाय तेंय देव ते पंथाक पावयता बरें करता म्हणटा. हर एक कामां तुज्यान म्हणजे तो पंथाक पावयता. कित्याक आमचो भरवसो कोणाचेर पळया. तेंचं सांगता रोमाकारांक बरयलें 15:15-13 वेळ आमी आयकुया. रोमन चॅप्टर 15:13 कितें म्हणटा देवाचें उतर. तर देव भरवशाचें मूळ. कोण आमच्या भरवशाचें मूळ. देव तुज्या आनी म्हज्या भरवशाचें मूळ. सगळीं सांगया पळया आमी. देव म्हज्या भरवशाचें मूळ कारण. आतां तुमी सांगा पयशे गी पयशे भरवशाचें मूळ कारण गी ग्रेस्तकाय गी नाही. आज पयशे या ग्रेस्तकाय तुज्या आनी म्हज्या भरवशाचें मूळ कारण न्ही. पयशे आज आसात फाल्यां पयशे नात. आमचो एकलो वयर बसला वय मू. आतां 500चे नोट आसात वय मू. राती 11 वरां येवन फाल्यां हांव ते नोट ना म्हणल्यार म्हणलें ताणें. मागीर तुमी राती चिंतात वचून इजमालाच्या कळंड्याक घाल्ले जाल्यार बरें आसतलें तशें वयतालें वय गी न्ही. ताजें कांय सांगूंक जायना. ताजी BP केदाला चडटा म्हणून. हे नोट सकाळीं आसले आतां नात म्हळ्यार नात. मागीर आमी बेश्टे खंत करची. पळया आजकाल तुमी पळया संवसारी लोक पळया. LIC करतात वय मू. काले म्युच्युअल फंडांत पयशे घालतात वय मू. आनी काले FD न्ही आनी काले पोस्टांत डब्बल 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 म्हण थोड्यांक सिंगली गेल्यात मागीर. जेंजी लायची जेंची खबर दिना काही लायची रड्ड लायची म्हणून. थोड्यांनी पयशांचे आशेन वाडीर दिवचे. मागीर वाड सोडा दिल्ले पयशे आमच्याच गांवचो एकलो तो आतां अंतरलो. मस्त जाणांक वाडीर पयशे दिवन दवरिल्ले. ताणें म्हयन्याच्या अखेरेक एक आंगडींत येवन बसचे. आतां वाड पुरा घेवन येतात म्हूण येवचे कोण्णी येनात. कोण्णी येनात पुरा लिपन बसतात. मागीर तेणें तें म्हणचें जेंजी लायची जेंची खबर दिना. आतां आर लायची आरला पयर तोय ना. एका टायमार ताजे इशिलान हांगा पयशांचो बंडाल तेज्या दोळ्यांनी पळयलें सांगचें. हांगा पयशांचो बंडाल हे हांगा ह्या हातान सिगरेट ओडन ह्या पयशाच्या बंडाल असो गोबर घालतलो तो. अशी सिगरेट ओडची असो गोबर. आज तोय ना. लास्ट बरबाद जालो तो. कांय ना खंयचेंच उरोना. तेजो भरवसो पयशांचेर आसलो. कांय उरोना निमाणें. ओडलो मनीस पडयार पडयार म्हणून आमच्या ब्रह्मावरान ना. मागीर कांय उरोना. पळया फाटल्या दिसांनी प्लेन क्रॅश जालें वय मू. एअर इंडिया फ्लायट क्रॅश जालें वय मू. 241 जाणां ती अंतरली. ताज्या उपरांत सुमार 30 भुरगीं MBBSची स्टुडंटां त्या हॉस्टेलाचेर पडलें ती अंतरली. 270+ जाली वय मू. आतां एक आवयचे हांवें ते पळयलें आवयचे इंटरव्यू. ते पयशे 1 करोडांचो तांकां चॅक दिलो जाणात गे. 1 करोडांचो चॅक म्हणून त्या भुरग्याच्या आवयन म्हणलें म्हाका 1 करोडाचो चॅक नाका 2 करोड हांव तुमकां दिता म्हजे भुरगे फाटीं दिया म्हणलें. हर एका जाग्यार पयशे इम्पॉर्टंट जायनात मोगळ भाव भयण्यानो. त्या आवयन म्हणलें तुमकां हांव 2 करोड दिता म्हजे भुरगे दिया म्हजे एकलेंच भुरगे. आज तुज्या एका भुरग्याक 1 करोड न्ही 2 करोड न्ही हजारांचे 1000 करोडी सरी करूंक जाता गी. 1000 करोड आसात. 1 ग्लास उदक हाड दी म्हणून ते करोड तुका दितात गी उदक हाडन. तुज्या भुरग्याक सांग 1 करोड उदक दी पुता. तें भुरगें उदक हाडून दिता. त्या भुरग्याचें वॅल्यू त्या भुरग्याचें मोल कोणेंय बांदूंक जायना मोगळ बाबा भयणानो. हांगा तुमी बेंगलोर पळयलें मू काल तुळिता. RCB कप विन जालें म्हणून काल तुळिता. जायते जाणां 11 जाणां कितें अंतरलें. पाद्रेबांनी त्या भुरग्याचो उल्लेख केलो. भुमीक म्हणलेलो तो भुरगो. ताज्या कुटुंबाच्यांनी सांगलें आमकां 25 लाख न्ही 1 करोड हांव तुमकां दिता म्हणलें. म्हज्या पुताक हाड दिया म्हणलें ताणें डिपार्टमेंटाक. तुमी 25 लाख दिवचे न्ही 1 करोड हांव दिता म्हणलें. आनी ताज्या बापाय लागीं कितले आसले 100 करोड. तुमी मागीर पळयलें गीत ताजें मरण जालें. ताका लासलें पुरो जालें. पोंडार वचून असो पडला ओमतो. आनी ओमचो पडोवन तो गळगळ्यार रडते आसा म्हज्या पुता म्हज्या पुता. पयशे ताका हांसयतात गी. पयशे ताका वगोर रावंक शकतात गी ना मोगळ भावा भयणी.
आज या होडोली पाद्र्या सांगल्या संवसारांत असली घडितां कित्याक जातात की म्हळ्यार तुका आनी म्हाका सत्राय दिवंकू जागे करूंक ह्या पयशां वरवीं कांय जायना, ग्रेस्तके वरवीं कांय जायना, ह्या पयशां वरवीं एकल्याच्या रडणे आमी रावोंक जायना, ह्या दुडवा वरवीं एकल्याच्या मोन आमी खुशी करूंक जायना. काली आमी इल्लेशे दीस पोट भरून घेवत मोगाळ बाबून तितलेंच देखून आमचो भरवशाचें मूळ कारण दुडू न्हय, ग्रेस्तकाय न्हय, काम न्हय, बिजनेस न्हय, कांय जावं नजो. मूळ कारण तुज्या आनी म्हज्या सोमी जाताना हे पयशे ना जाल्यारय चलता, भांगार ना जाल्यारय चलता, वय की न्ही, चलता. आनी हांवें पोरूच एक न्यूज आयकलें, थोडीं मनशां मरतात वय मू, मेल्ल्या मनशांचे प्रत्येक जाण 2 वस्तू उपयोग करूंक नजो खंय. खंयचे गे म्हणल्यार वस्तूर आनी भांगार. हाज्या पयले पाद्र्याबांनी सांगलें, तुमी आयकलें, तांच्याच आकाय विशयांत सांगलें जायत्यो मॅक्श्यो आसल्यो म्हणून. राती 11:30 वरार येवन काबाड कितें करतली? मॅक्शे सोडून वचनातलेली. आतां वाच सगळी वळ वाच. तर देव बरवशाचे मूळ तुमी ताचेर दवरलेल्या भावार्था उद्देशी तुमकां पुर्त्या संतोषान आनी समाधानान भरूं अशें पवित्रात्म्याचे सक्तीन तुमचो बरवसो भरपूर वाडूं. संतोष, शांती, ह्या समाधान आमकां ग्रेस्तकाये वरवीं न्हय, देव तुज्या आनी म्हज्या बरवशाचें मूळ जाताना ताकाय खाताना मोगाळ भाबणून येता गी येना. आज तुमी पळया, ग्रेस्तकाय आसल्याक, बिजनेस आसल्याक ताका शांती आसा की समाधान आसा की पळया. रात दीस काम, खंत, बेजाराय, पूण आमकां दीस पडतो ग्रास आसा, हांगा येवन हप्त्याक 1 पटी की 2 पटी आमी उतार आयकोन वेता. कितलें शांती आसा न्ही गी, कितलें समाधान आसा न्ही गी. न्हिदल्यार बरी न्हीद पडटा की पडना? ती ग्रेस्ताक न्हीद पडटा गी ना, ताका न्हीद पडना. ताका टेन्शन कितलें आसा, खंत कितली आसा, बेजाराय कितली आसा. आमकां आसा कितें तें ना. उडोली कित्याक म्हळ्यार आमी ताजेर भावार्थ दवरून ताच्या मोगान जियेतना कितें उणें पडल्यार तो दिता मोगाळ भावा भयणीनो, दिता की दिना. देखून आमी ह्या संवसारी रितीन न्हय, देवान पळयतना आमी ग्रेस्त आसा जे खंय. संवसारान पळयतना आमी दुर्बळी जाल्यारय होड ना, पूण देवान पळयतना आमी कशें आसूंक जाय. आमी आयकुया उगडापणाचो बुक ऑफ स्वर 3:17 वळ वाच. रेवलेशन चॅप्टर 3:17 आमी आयकुया, थंय सांगता पळया. हांव ग्रेस्त आनी म्हजे लागीं धराल आसा, म्हाका कितेंच उणें ना अशें तूं म्हणटाय, पूण तूं निजायकी कितलो किरकोळ, कनिश्ट आनी बिकेपास्ट, कुरडो आनी विणगो हे तुंच नेणाय. पळया, हांगा 2 टायपाच्या मनशांक मुखार दवरला वय मू. एकलो संवसारी रितीन ग्रेस्त आसा आनी एकलो देवाच्या दृश्टेन ग्रेस्त आसा. आतां संवसारी रितीन कोण ग्रेस्त आसा पळय, तो देवाच्या दृश्टीन कोण जावन आसा? दुर्बळ. पूण आतां देवाच्या दृश्टेन ग्रेस्त म्हणल्यार कोण? उडल पाद्र्याबान आमकां सांगलां, भावार्थ, भरवसो, मोग, सत, नीत, प्रामाणीकपण ही तुजी आनी म्हजी दिरवीं जावन आसात मोगाळ भावा भयणीनो. ही दिरवीं तुवें आनी हांवें पुंजयलां जाल्यार आमी देवा मुखार कोण जावन आसा? आमी ग्रेस्त जावन आसा. देखून संवसारी लोक पळयतना कशें आसल्यार आमी होडना, कांय परवा ना न्ही गे, खंत आसा गे. पूण देवान पळयतना कितें तेजें आमी ओडोली फादर जेरीन सांगलें न्ही गी, काली संवसारा मुखार आनी ताकाच ग्रेस्त जावन आसल्याक देवान कितें म्हणलें? हात पिशा. हत्त पिशा पळया, हें उतार हत्त पिशा म्हणचें जेजूकी लोकांनी सांगलां सांगो ना. जेजूक लोकांनी कितें म्हणलें? पिसो म्हणलें, देवसार म्हणलें, तकली सामाना म्हणलें, देवसार म्हणलें, बेलजेबल म्हणलें वय मू. बापान कितें म्हणलें? संवसार कितें म्हणटा तें परवा करिनाका, बाप कितें म्हणटा तें परवा कर. हांगा पळया, त्या ग्रेस्ताक पिसो म्हणलें कोणें? बापान पिसो म्हणलें. आनी लोकान पिसो म्हणलें जेजूक. बापान कितें म्हणलें? ओ म्हजो मोगास पोत तो म्हाका संवसार तुका कितें म्हणून. म्हाका आतांय संवसार सांगता, तो एंड्रू गी तो खंडीत 1 क्वार्टर पियोन उलयता जावंक पुरो म्हणून. खंडीत तो 1 क्वार्टर पियोन उलयता जावंक पुरो म्हणून. म्हजो सुमार पोरणो एक भाव आयला हांगा, भाव फ्रांसीस म्हणून, हांगाच सुरतकालचो. 25 वर्सां पयलीं आमी सौदी सांगात आसले. 25 वर्सां पयलें ब्रदर आल्बर्ट म्हणून आसलो शिरवांचो, तो आमकां जमत लीड करतलो आनी आमी सांगाता मेळोन 25 वर्सां पयलीं आमी सांगाता मेळोन देवाची स्तुती आराधना करतले, मागणें करतले. त्या भावाक पळोवन म्हाका वर्तो संतोश जालो. सकाळीं थंय बसला
पळया मोगळ भावा भयण्यानो, आज तुका आनी म्हाका कितें जायची. पळया, पयलें तावन आमकां देवाची उतर आयकोवची, ताजी स्तुती करची, आराधना करची भूक देखून तो भाव पळय आतां सोदून येता. खंय रितीर आसा, खंय मागणें आसा, खंय देवाक महिमा जाता तें सोदून आसतात आमी. संवसारा मुखार कितेंय जावं दी, म्हाका संवसार कितेंय सांगूं दी, कांय ती पर्वा ना. म्हाका जेजू कितें सांगता, बाप कितें सांगता तें मात्र म्हाका गरजेचें. आमकां हेंच गरजेचें जायची. देवाच्या दृश्टीन तूं कसो आसाय जावंक पुरो, लोकांच्या दृश्टीन आमी भावार्थी आसा, ग्रस्त आसा, कितें आसूंक पुरो, पूण हें गरजेचें. देव तुका आनी म्हाका पळयतना आमी पळया. धाकल्या खातीर 20-15 वर्सां, 20 वर्सां, 50 वर्सां रेतीरेक येवन प्रिचींग करना निमाणें देवा मुखार आमी भिकारी दिसल्यार कशें जायत सांगा न्ही इल्लेशें. जर देवा मुखार तूं आनी हांव भिकारी जाल्या तर कितें जायत मोगळ भाव भयणीनो. मागीर आमकां चान्स आसा गी ना. देखून जेजून म्हणान गे, नितळ मोनाची कितलीं भागी ती देवाक पळयतेली. ओडोली पाद्र्या बान सांगलें, ग्रेस्त काय ही संवसाराची ग्रेस्त काय तुका आनी म्हाका सर्गार व्हरीना. आमकां कितें सर्गार व्हरता. तिमोथीचें पयलें 15:4-8 ओळ आमी आयकुया. 1 तिमोथी चॅप्टर 4:8 कितें म्हणटा, ही संवसाराची ग्रेस्त काय दुडू भांगार तुका आनी म्हाका सर्गार व्हरीना मोगळ भाव भयणानो. कुडीची शिस्त थोड्यांक ती उपकाराक पडटा ते नीस, पूण आत्मीक अभ्यास सर्व तरांनी मोलादीक. कित्याक हंतू आतांच्या आनी मुख्य जीवनाची बसवणी आटापून आसा. एक कुडीची शिस्त आसा आनी एक आत्मीक अभ्यासी आसा. सकाळी ब्रदर विक्रामंत उल्लेख केलो, 90% लोक आज खंयच्या फाटल्यान आसा, कुडी फाटल्यान आसा. उपरांत फादर जेरीनी आमकां सांगलें, आज पळया सगळ्या संवसाराचें ध्यान खंय आसा, इज्रायल आनी इराण एक झूज जाता, त्या झुजाचेर आसा वय मू. कोण जिखता कोण सलवाता म्हणून, कोणी जिखना कोणी सलवाना वय मू, तें झूज चलोवनूच आसता. एक कुडीचें आनी आत्म्याचें आमचे भितरच एक झूज आसा. कूड म्हणटा म्हजी कुशी कर आनी आत्मा म्हणटा देवाची कुशी कर. आतां तुमकां आनी एक रितीन सांगचें जाल्यार ह्या संवसारांत योगा आसा, बायबल आसा वय मू. योगा करीची की बायबल वाचीची. कुडीची शिस्त तुका योगा. पळया, तें योगा तुमी करतना तें देवाक विरोध. देवान कितें नाक मनशाक रचला, नाक रचला, नाकान स्वास घाला वय मू. स्वास घे सोड म्हणटा. योगा कितें म्हणटा, नाक बंद कर पांय वयर कर म्हणटा. पळया कितें देवाक विरोधच. एकलो ल्हान भुरगो, तेजो आजो तो इस्काला घेवना. एक दीस इस्काला घेवना. टिचरी विचारलें, कित्याक रे काल इस्काला घेवनाय. काल म्हजो आबा मेलो म्हणलें. आबा कसो मेलो रे, कसो मेलो म्हणटाना ताणें सांगलें, तो बाबा रामदेव आसा न्ही गे, तो टीव्हीर योगा करूंक शिकयतलो आनी म्हजो आबाय डेयली बसून योगा करतलो. आनी कालय करूंक बसलो. ताणें रामदेव बाबान म्हटलें, स्वास वयर ओड म्हणलें. वयर ओडलो. तो सत्तू धरून घे म्हणलें, धरून घेतलो. मागीर कितें जालें, करंट गेलें. करंट गेलें, आबान घट्ट धरून घेतलें. करंट येतना 10 मिनटां जालां. तेणें बाबान म्हणलें सोड म्हणलें, सोड घाल. आनी सोडला पुरा. आनी जीव सोडला. तुमी कितलेंय वॉकिंग करा, सायकलार वसा, जिम करा, सलमान खाना बरी 6 पॅक करा, काही फायदो आसाय. 6 पॅक कर ताका आणखी सैरीक मेळ्ळाय सलमान खानाक. तुमी तें चिंता. 56 वर्सां म्हज्याच प्रायस लागीं आणखी सैरीक मेळो ना. कुडीची शिस्त खंयच्या उपकारा पडना. आज कितलीं जाणां ताच्या फाटल्यान वेळ पाड करनासत मोगळ भाव भयणानो. कितले जाणांक तुमी पळया, गेली चलते रावली. कोणाकी फाटल्यान पेटो चाबलो, कोणाकी बेंगलोर पळया तुमी वॉकिंग गेलेले, कोणे उखलून येले, कोणाची वॉकिंग गेलेली चेन ओण घेवन गेलो, पयरेकला किस दिवन गेलो खंय वेताना. कितें केसी तुमकां आयकून म्हाका कांय प्रॉब्लेम ना, खंय वचना. वेळ मेळ्ळ्यार बायबल वाचता, देवाचे उतारा वाचता, शिकवणे आयकता, आराधना आयकता, घट्ट नेट्ट फिट्ट आसा मोगळ भाव भयणानो. आत्मीक अभ्यासांत आसा, आत्मीक अभ्यास करनासा. कित्याक ही कूड कितलो तेंप आमी बचाव करून दवरल्यार मोगळ भाव भयणीनो ती आमी बचाव करूंक जाता गी. ह्याच भावा फ्रांसिसाक हांवें तो सौदी आसतना ताका हांवें पळयलें, कसो घट्ट नेट्ट फिट्ट आसलो तो. आतां बिरमो तो सकाळी हांवें तो चलोवन येतना पळयलें, ताज्या पांयां सारकें चलोवंक जायना, पांय अशें कितें जाल्यात पळया. इल्लें म्हाका पळोवन मस्त बेजार जाली. मनीस असोच. तूं आनी हांव आज कितली जागृत केल्यार, आमी कितली कूड सांबाळूंक प्रयत्न केल्यार ती सांबाळूंक आमकां
जायना. आत्मीक अभ्यास करताय जाल्यार तो ह्या जिणेक उपकाराक पडटा, तुज्या येवच्या जिणेक उपकाराक पडटा म्हणटा बंगाल भाव भयणानो. हें देवाचें उतर तुमी आयकुचें, वाचचें, सत्मानचें कितलें गरजेचें म्हणून हांगा सांपल दाखोवन दिता. बाकी खंयच्या दी ताणें दाखोवन दिवना. वय गरजे एक 4 दिसांक आमकां उपकाराक पडटा. वय कुडीचो अभ्यास, हें शिस्त, एक योगा, हें 4 दिसांक उपकाराक पडटा. खंयचें गरजेचें आमकां 4 दिसांचें हें ससनाचें. ससनाक बाळचें तुका आनी म्हाका चड गरजेचें मोगाळ भावा भयणानो. देखून हांवें एक फावटी सांगलें न्ही गी, ताणें ते रामदेव बाबाचें एक तेल हाडून गोमटी दूख जाता म्हणून बरें तें पुसल्यार बरें जाता म्हणून ताणें गोमटी सगळा कर, पांय वयर कर, राव म्हणलें सुमार वेळ. वो रावलो. गोमटी सगळा गेली, पांय वयर कर, रावलो घरा. मागीर आनी एक फावटी वचून विचारलें की गोमटी दूख बरी जाली गी. गोमटी दूख म्हणे बरी जावना, सुमार वर्सां ताणें एक तेलाची शिसली सोदून आसलो, ती कापाटा बंद आसली दिसली म्हणून. तितलें पांय वयर कर, माथ्या सगळा कर, खंय पडली वसला दिसता तितलें. गोमटी तशीच. तुमकां ही कुडीची शिस्त करणं वाचचें वय जाल्यार कुडीचो शिस्तावरी वाचचो. कोरोनांत कोण मरते आसले की म्हाका सांगा. आमच्याच गांवचो तो मास्टर हांगा आमची आयरे बाई आसा तिका विचारा. एक मास्टर आसलो, प्रिंसिपल तो एसामेसाचो, इतली जागृत करतलो मोगाळ बाबडीनो. खंय गेल्यार एक काजार माटवांतल्यान तो जेवी नातलो, खंयचेय उदक पिये नातलो, कांय ना. घरा येवन जेवण तितलो एक तो कुडीची शिस्तार तो आसलो, तितलो आसलो. 1-2 दिसा भितर कसो अंतरलो, ताका कोरोनाची शेळ जाली म्हणल्यार हॉस्पिटलाक व्हेलें. 4 दिसां भितर वैगिनी आयरी बाये 4 दिसां भितर तो खलास जालो प्रिंसिपल. तो जायत्यांक ही कुडीची शिस्त शिकयतलो. हें खावन वचो, तें खावन वचो, तें पळोवंक नजो, तें करूंक नजो, जायत्यांक शिस्त शिकयतलो. खंय आसा आज, खंय उरलो आज. हांवें एक उदार घट्ट धरलां. हाज्या पयलें फादर जेरीनच सांगलें, त्यांनी कोणेय सांगूना, ताणींच सांगलें, डॉक्टर तुजो एक दीस चड करूंकय शकना, उणें करूंकय शकना. तूं जल्माच्या आदींच तुजे दीस मेजून दवरल्यात. वय मो हमें एक शिकवण्यान सांगले, इंसान कौन है वो आने से पहला ही उसका जाने का दिल तय करके रखा हुआ है, वही इंसान है. आम्ही येऊनच्या पहिल्यांच वयचो दीस बरोवन दवरला. करेक्ट एक 50 वर्सां उपरांत एंड्रू वेतावण पहिलेच बरोवन दवरला ताणें. कोण आयले की लाडाय झगडे करूंक वचनाकात. सकाळी आमी एक उतार सांगले न्ही गी, देवाच्या पांयां जाल्यार हसून हसून खुशेन या, संतोषान या. कोणाचें मन दुखय नाकात आनी कोणाचें घर पाड करूंक वचनाका. तुमकां कांय जायना. BP येना, शुगर येना, कॅन्सर येना, हल्सर येना, ब्रेन ट्युमर येना, कांय येना, किडनींत पातोरी जायनात. कितें करूंक नजो, कोणाचें मन दुखय नाकात आनी कोणाचें घर पाड करूंक वचनाकात. तुमी अशेंच बरें लांब जीवन मरतले, कांय भिवची गरज ना. स्त्री और मिस्त्री ये दोनों के सामने सोच समझकर बात करना चाहिए. ये दोनों से गड़बड़ करोगे तो आपका घर का नक्शा क्या हो जाएगा, खराब हो जाएगा. स्त्री और मिस्त्री कोणाला लफडे करूंक वयचे नाका. माया मोगान खाया, जेवा, जेवा देवा घर घांदिया, महिमा दिया आनी बरें देव करता की करिना, बऱ्यान दवरता की दवरना. आतां तुमी म्हाका सांगा, ह्या संवसारांत ग्रेस्त मनीस, दादोशी मनीस म्हणल्यार कोण? जायते ग्रेस्त आसात वय मू. हर एक वर्सा येता न्ही गी, लिस्ट येता न्ही गी, 10 जाणांची नांवां येतात न्ही गी, कोण ग्रेस्त गी म्हणून. आतां तुमी सांगा, ग्रेस्त म्हणल्यार कोण? आनी एकलो देवाक वळखाल्लो काय न्ही, म्हाका वळखाल्लो. सकाळी तुमी आयकलां न्ही जाय की तो ग्रेस्त म्हणल्यार कोण म्हणून सकाळी पादजेरीन आमकां सांगलां. परत्यान आमी आयकोवया. ह्या संवसारांत ग्रेस्त म्हणल्यार हो मनीस, बायबल सांगता पळय तो. 1 तिमोथी चॅप्टर 6 वर्स 8 वाचया. ग्रेस्त मनीस कोण पळया संवसारांतलो, हो मनीस ग्रेस्त म्हणटा देवाचें उतर. तर खावंक खावंक आसा, जेवंक आसा, न्हेसोवंक आसा आनी पांघरूंक आसा आसात जाल्यार, इतलें आसा जाल्यार आमी दादोशीच सई. आतां तुमी सांगा, होडोली पाद्र्याबान विचारलें, हें खावंक, जेवंक, न्हेसोवंक, पांघरूंक कोणाक ना, हात उबारा, आमी सगळीं मेळोन ताका कुमक करया म्हणलें. वय मू निजायकी मोगळ भावबडीन कोणाकी ना, हात उबारा, म्हयन्याक 1 गोणी तांदूळ हांव दिता. आनी इतलें आसा जाल्यार दादोशीच म्हणटा. म्हज्या इतलो ग्रेस्त कोण आसा गे म्हणजे हांवें. तुमच्या भितर कोणी आसा गी? म्हाका हे 4 वस्तू आसात देवान सांगिल्ले.
देखून ओडोली आमी म्हटलें ओडवी काय ग्रेस्त काय म्हाका सर कित्याक जाय ओडवी काय ग्रेस्त काय म्हाका सर कित्याक जाय सोमी मोजे ताका खंयचे सरी जाय सोमी मोजे वर्तें जाय देखून मोगाळ बाबडी इतलें आमकां आसा जाल्यार आमचे प्रास ग्रेस्त कोणी ना आज संवसारांत जायत्या लोकांक पळया खावंक जेवंक आसा पूण ताका बरी भलायकी आसा गी ना ग्रेस्त म्हणल्याक भारी कश्ट संवसारांत पूण आमकां इतलें आसा इतलें देवान दिलां सांगात भलायकी आसा खावंक जेवंक आसा पांगरूंक आसा न्हिदल्या बरी न्हीद पडटा पुरो मोगाळ बाबडीनो व्हडलें कांय नाका व्हडलें कांय गरजेचें न्हय उडोली पाद्र्याबान सांगलें परत्यान आमी आयकोवया इल्लें आयकोन या लुकास सवांजेला वसर 12:13-15 आमी पयलें आयकोवया लूक चॅप्टर 12 13-15 आनी एक फुडें आमी आयकोवया देवाचें जर आयकलें तितलें आमकां पाठ जाता की बरें जाता बरें जाता तवळ जम्या मदलो एकलो जेजू लागीं म्हणालो मेस्त्री आमच्या कुटुंबाची आस्त वांटेकन दिवंक म्हज्या भावाक सांग कितें करीचें खंय ताका आतां हांगाय आतां तुमी थोडी आयल्यां तर जावंक पुरो आयल्यां तर देवाचें उतार आयकोंक वय मू पूण मोतींत कोलय आतां घरचें कितें दोस्ता गी वांट्याचें गी आतां ती मेला आतां भांगर कोणाक वयता नेकलेस कोणाक खरया मणी कोणाक अशें चिंतना घेवन आतां बसलोय लोक मस्त आसता गे आसना हांगाय तशेंच जेजू क्रिस्त देवाचें राज प्रगट करना आसा पळया ताणें दिवचें उतार ताच्या मतींत वचून आसा गी ताच्या मतींत कितें गुंता खाली वांटो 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 उंदेरेग पोपुंड पाद्र्याक सांगता न्ही बॉडी प्रेजंट मायंड एबसेंट खंय वांटो मेळोवंक आसा खंय ते पयशे आसात कोणें कितें सांगलां थंयच ते जाल्यार जेजू कितें म्हणटा बरें सांगता जेजू ताका जाप दिता जेजून ताका जाप दिली इश्टा तुमचे मते न्याय नीत वा वांटे करूंक म्हाका कोणें नेमला पळया न्ही गी ताचें काम गी जेजूचें काम गी त्या खातीर ते मनीस नात गी आसात गी नात जेजूचें काम कितें देवाचें राज प्रगट करचें आतां म्हाका दाखलो दिता आतां हांव कातारतोन काम सोडून आयलां हांगा देवाचें उतर दिवंक वय मू म्हाका आतां तुमी फोन करून ब्रदर एक सोयरीक जायचें म्हळ्यार जाताय एक चेडूं पळया म्हळ्यार जाता गी पळया म्हाका थोडे फोन करतना अशें सांगतात न्ही ब्रदर तुमी सांगतात तुमचें काम न्ही म्हणून तें जाल्यार ही म्हण एक आसा गी ताच्या उपरांत कळीत आसा तें आमचें काम न्हय बाबा तेज्या खातीर मनीस आसात म्हणल्यार न्ही तुमी सांगतात ब्रदर आनी शिकोवण्यार म्हणी सांगानाकात थंय म्हजें नांव म्हणी सांगानाका नांव सांगाना जाल्यार आतां जायत मागीर आतां फोन म्हणी बंद करीचे न्ही सांग बाबा कितलीं वर्सां जाल्यात 42 जाल्यात खंय मेळटा 37 जाल्यात खंय मेळटा हांवें लास्ट सांगलें न्ही गी मागीर निमाणें खंय तावन हाडिची केरळा तावन हाडिची केरळा तावन हाडल्यार बेश्ट न्ही गी तिजी भास म्हाका येना म्हजी भास आमच्या गांवांत थोड्यांनी हाडलां रगाळेची उडोली पाद्र्याबान सांगलें न्ही की कुड्डो गोवा न्ही मोने त्या घरांत लढाई आसाय त्या घरांत झगडे आसा गी कांय ना शांतम पापम केदाळारी 24 वरां 24/7 कांय प्रॉब्लेम ना जेजू म्हणटा हें म्हजें काम न्हय हांव येयलां देवाचें राज प्रगट करूंक आत्म्या बचाव करूंक आयलां पळया लोकांक रितीरीक आयिल्ल्या कडेन न्ही देवाचें उतर आयकूंक आयिल्लें लेगी लोकांक खंत खंयची संवसाराचीच खंत जाग्याचीच खंत पोरव हांव आनी भाव रिक्षान उलयते आसतना हांवें तें सांगलें न्ही कितले लोक देवाचे उतर आयकात आसा परत्यान तेंचो जागे पयशे म्हणटाना वय ब्रदर म्हणटा हांवें तें सांगलें मनीस कितलो म्हणल्यार मातयेचो तनी सायबा खंय तावन आयिल्लो मनीस ताका ओडच्या मातयेकच म्हणून कालें करूंक जाता कितलो तेंप न्ही गे मागीर एपडी माती ओडता की ओडिना कोण सोडता आनी मुखार कितें म्हणटा आतां बरें उतर जेजू मुखार म्हणटा आयका उपरांत तांकां ताणें सांगलें पळया सर्व तरांच्या अपस्वार्थांत थावन अलग रावंक सत्राय घेया अपस्वार्थ म्हळ्यार दुराशा आशा न्ही आशा सगळ्यांक आसा अपस्वार्थ म्हळ्यार दुराशांतून पयस रावा अपस्वार्थांतून पयस रावा कित्याक मनीस कितलोय ग्रेस्त जावयेत पूण ताचे आस्त बदेक ताचें जीवन जायना पळया तुजी ग्रेस्त काय तुका सरकार वरिना म्हणटा जेजू आतां जाग्याच्या वांट्याच्या लाड्याक पडलाय न्ही तो जागो तुका सरकार वरिना म्हणटा आनी एकदम तुका आशा आसा न्ही त्या ग्रेस्क्याची जाग्यांची ती आशा तुका सरकार
वरिना म्हणटा मोगाळ भाव भयणानो आज हें सत तुवें आनी हांवें जाणा जाय जे पयशे कितले आसूं दी ग्रेस्के कितले आसूं दी त्या वरवीं जिवीत मेळना म्हळ्यार ती सरकार तुका आनी म्हाका व्हरूंक शकना उडयली पाद्र्याबान सांगलें आमकां न्ही की तिमोतीक पावलो कितें म्हणटा तांकां कितें करूंक फरमाय बरें करूंक फरमाय बरें करन कितें करून दित ते आपल्या मुखल्या जिणेची बरी बुन्याद ते घालून दित एकामेकाक वांटून दिवंक तांकां फरमाय त्या अतीर म्हणलेल्या ग्रेस्क्याचेर विश्वास दवरी नाका म्हूण ती ग्रेस्के कितें म्हणलें ताणें अतीर म्हणलें थीर न्हय बगार सर्व वस्तू आमकां दिवन राखता पोसता सांबाळटा त्या देवाचेर तांचो भरवसो दवरूंक सांग म्हणलें पयशे तुका आनी म्हाका सरकार वरिनात मोगाळ बाबडे ह्या संवसारांत जी येता बरें गरजेचें वय आतां पळया ही सुवार्ता प्रकट करूंक पयशे जायचे की नाका दुडू जायचे की नाका हें फॅन बेश्टें चलताय पयशे दिला मात तें चलता एसी बेश्टी थंड जाता की पयशे दिला मात ती थंड करता नाजाल्यार गरमंत आसता आतां ह्यो मायका पळया बंद जाल्यार तुमकां आयकाता की इतल्या बरें ना तुमी न्हिदोंक आसात मागीर ब्रदरी न्हिदला म्हणून हें पयशां वरवींच सगळें जाता दुडवा वरवींच सगळें जाता देखून सांग पावलो तिमोथीक म्हणटा बरें करूंक फरमाय ह्या दुडवा वरवीं देवाचें राज प्रगट जावं दी तुज्या दुडवा वरवीं आनेकल्याक देवाची वळख जावं दी तुज्या दुडवा वरवीं आनेकल्याक खाण जेवण मेळोवन दी तुज्या दुडवा वरवीं आनेकलो वस्तूर न्हेसोवन दी तुज्या दुडवा वरवीं आनेकलो घर बांदून रावोवन दी जिवीत आसा पूण तो दुडवा आमी सोडून वेतना तो आमकां जिवीत जायना हें समजूंक शकता हें समजून सांगता जेजू आमच्याच गांवचें त्या जाल्यार तुमी जाणात न्ही गी ते नोट बॅन जाले वय मू एकच बडी तो आयलो आनी कितें म्हटलें परंत पयशांचे हजारांचे आमच्याच घरा लागीं ते डॉक्टर आसले वत्सला राव म्हणून लेडीज स्पेशलिस्ट बाळतेरकरची भुरग्यांक बाळतेराची 15 करोड तिच्या घरा आसले 15 करोड आसले 1-2 रुपये न्ही पोंड काडून पुरले तिणें ते ती कशी शिरकोन पडली म्हळ्यार एकलो माडा काटी बांदूंक एक म्हार आयिल्लो म्हारांचो माडी काट्या माडा काटी बांदूंक आयिल्लो कशेंय पयशे कशेंय आनी गेले न्ही गे म्हणून 20 वर्सां तांगेर तो काम करनासा एक पयसो ताका दिवना खंय चडीत ते माडा काटी करूंक आयिल्ल्याक तो आतां पयशे बॅन जाले न्ही ताका आनी कितें केले एक 20,000 रुपये दिवन सोडले हे 20,000 घेवन तो कॉर्पोरेशन बँकाक गेलो घालूंक ते एक टायम दिलो न्ही इतले टायम आसल्यार तुमी घाली येता म्हणून हे माडा कटींग करतले ह्या दुबळ्याले की 20,000 रुपये खंय जावन आयले ताणें विचारले 20,000 ताणें सत्य सांगलें थंय तर म्हाका दिल्ले म्हणून पुरा पुलिसांनी येवन उस्तून घेवन 15 करोड घेवन गेले ते पयशे जिवीत दितात की तशें कितल्या जाणांनी तुमी जाणात मू पोरून दवरिल्ले उदकांत उडयले न्हंयत उडयले उडोवना आं तुवें उडयलाय की म्हणे अळे ना खंय आमचे लेगीत उडोवचें तितलें नात न्ही गे प्रेज द लॉर्ड पळया आतां चिंत दिवन आयका ग्रेस्के आसा पूण देवाच्या राजाक ती उपकाराक पडना जाल्यार पळय एक घडीत आसा न्यायकर्ताच्या बुकांत न्यायकर्ताच्या बूक अवस्वर 5 जस्टीस चॅप्टर 5 वर्स 23 आमी आयकुया न्यायकर्ताचो बूक अवस्वर 5 वळ 23 वास कितें म्हणटा पळया थंय गिद्योनाक सरस्पर देव एका राष्ट्राचेर झुजाक वचोंक सांगतना त्या गांवच्या लोकांक ताका आदार दिवचे आसलो दुडवा बदकान आदार दिवचे आसलो पूण एक शहर आसा मेरुजा म्हणचें त्या शहराचो लोक त्या गिद्योनाक आपल्या ग्रेस्कायन हात दिना आदार दिना ते जाल्यार देव कितें म्हणटा आयका जस्टीस चॅप्टर 5 वर्स 23 हां मेरोजाचेर शिराप घाला म्हणले सर्वेस्पराच्या दुतान तेंच्या निवास्यांचेर शिराप घाला कित्याक ते सर्वेस्पराचे कुमकेक आयले नात झुजारी कशे सर्वेस्पराचे आदाराक ते आयले नात पळया मेरुजा म्हणचे गांव आनी त्या लोकांचेर सर्वेस्पर देव एका दुताक धाडटा आनी कितें म्हणटा शिराप घाला म्हणटा कित्याक म्हळ्यार गिद्योन सर्वेस्पराचो मनीस सर्वेस्परा विंचून काडिल्लो मनीस तो त्या दुस्मना विरोध झुजोंक वेताना ह्या गांवा लागीं ह्या लोकां लागीं ग्रेस्के आसून ताका आदार तेणी दिवना देवाच्या मनशाक झुजाक आदार दिवना एकल्या लागीं ग्रेस्के आसा पूण ती देवाचें राज प्रगट जायना देवाच्या राजाक ते उपकाराक पडना जाल्यार मोगाळ बाबडीन तो मनीस देवाच्या योजनांत ना ते राष्ट्र देवाच्या योजनांत ना आतां पळया तुमी आमी थोडोच लोक हांगा आसा वय मू आतां 150 लोक आसूंक पुरो पूण हांगा उत्तर प्रगट जाल्ल्या वरवीं सगळ्या मँगलोराक हांगा शांती समाधान आसा की ना ही सुवार्ता प्रगट जातना कितलें वायट हांगा रावलां गी रावना कितली दुस्मनाची देसवाट रावलां गी रावना
रावला. देखून ह्या सुवार्तेक देवाच्या राजाक तुझ्या म्हणजे ग्रेस काय उपकाराक पडना जाल्यार आमी देवाच्या योजनांत ना. ती उपकाराक पडाची, खंयच्या ना खंयच्या रितीन ती उपकाराक पडाची. आज पळया तुमी संवसारांत कितले ग्रेस्त मनीस आसात वय मू, तांचे वरवीं देवाच्या राज प्रगट जाता गी. आतां मस्त ग्रेस्त मनीस आसात वय मू, ते आसात पूण देवाच्या योजनांत ते नात. संवसारांतच तांची जिणी अखेर आंगाच मोगाळ भावा भयण्यानो. तुमी आनी आमी आसा पळया, जर आमची ग्रेस्त काय आमची देणी आमची जाणवां ह्या देवाच्या राजाक उपकाराक पडटा जाल्यार आमी देवाच्या योजनांत आसा आनी एक दीस आमी देवा समेत आसतले. देवाच्या योजनांत आमी आसा. विधवी बरी दुबळी काणीक तोडीच जाल्यार व्हडना, दिसपडटाच्या ग्रासाचें जाल्यार काण दिल्यार व्हडना. आमी देवाच्या योजनांत आसा. ना जाल्यार पळया मेरुजा गांव तो लोक देवाच्या योजनांत ना. शिदा म्हणटा शिराप घाला शिराप घाला. 3 पटी, 1 पटी 2 पटी न्ही, 3 पटी म्हणटा म्हळ्यार पक्का फिक्स केला. आज असले जायते ग्रेस्त मनीस आसात पूण देवाच्या राजाक ते उपकाराक पडनात. ओडोली पाद्राबान सांगलें न्ही 22,000 आसात वय मू सबस्क्रायबर. कितले हजार? 22,000. पूण आदार दितले कितले जाण आसात? खाली 100 जाण. पळया कितल्या जाणांनी त्या देवाच्या राज आपणायला. त्या देवाच्या राजा खातीर त्याग करतात, जी येतात म्हणून हांगा कळटा. आज तुज्या लागीं देणी आसा, जणवाय आसा, ग्रेस्त आसा, कित्याक उपकाराक पडटा हें गरजेचें. तातूंत देवाचें राज प्रगट जायची, तातूंत हेरांक देवाची वळख जायची, देवाक जाणा जायची लोकांनी. मुणयो बोगावसर 15 ओळ 16 वास. प्रवोप चॅप्टर 15 वर्स 16 कितें म्हणटा वाच. भरपूर ग्रेस्त काय आणि ताचे बराबर हुस्को आसचे प्रास. पळय भरपूर ग्रेस्त काय आसून ताचे बराबर हुस्को आसचे प्रास. थोडी ग्रेस्त काय आणि ताचे बराबर सर्वेस्पराची भिरांत आसची बरी. आता तुम्ही सांगा चड ग्रेस्त काय आसची बरी की देवाची भिरांत आसची बरी? कितें राखता तुका नेमका? ग्रेस्त काय राखता की भिरांत राखता? ग्रेस्त काय तुका नेमका केन्नाय राखना, देवाची भिरांत तुजो आनी तुका आनी म्हाका राखता मोगाळा भाव भयणीनो. आज पळया 7 दीस काम करना आमी ग्रेस्त काय पुंजोवच्या बदलाक 1 दीस देवाक दिवन ती देव भिरांत आमी पुंजोवची बरी वैगी न्ही. आज जायतो लोक आसा संवसारांत 7 दिसी काम 7 दिसी वावर त्या पयशा फाटल्यान. पूण थोडीं आसात 1 दीस रजा घाल म्हणी, आंगड बंद कर म्हणी, ऑफिसाक रजा घाल म्हणी 1 दीस देवाचें उतर आयकूंक येतात. कित्याक त्या ग्रेस्त काय सवे देवाची भिरांती आसतना आमी राखून वेता. आमकां ती ग्रेस्त काय वायटाक पडना. खाली ग्रेस्त काय तुका म्हाका राखूंक सकना म्हणटा हांगा देव. ग्रेस्त काय जाय सांगाता कितें जाय देवाची. आतां देवाची भिरांत आसतना आमी हेरांक भिवची गरज आसा की. बिंबिरांत म्हाका ना, खंत म्हाका दोशी ना, धैर्य दिता म्हजो जेजू. हेच्या पयलें पाद्राबान सांगलां तुमकां, पयलें तुमी देवाची वळख दिया, मागीर तांकां परगांवाक धाडा म्हणलां. कितें करा? शिकाप जाल्या उपरांत पयलें देवाची वळख दिया, देवाचो मोग कितें म्हण, भिरांत कितें म्हण कळीत करा, मागीर त्या भुरग्यांक परगांवान धाडा. ती जीणभर विसरून पडनात, ती जीणभर चुकोवन वचनात. या अन्य जातीच्या फाटल्यान ती वेचिनात. सकाळी बाबा विक्रमाने आमकां काण दिला, अन्य जातीच्या फाटल्यान ती वेचिनात. ती भावार्थांत चरवतेली, ग्रेस्तक्या फाटल्यान वेचिनात. फाटल्या दिसांनी एक आवय म्हज्याला घेवन म्हणा लागली, ब्रदर अशें अशें, अळे म्हजो पूत तो अन्य जाती फाटला, अन्य जातीच्या भुरग्या फाटल्यान आसा ब्रदर. हांवें सांगलें मागया बाये, तुय माग हांवें मागया खंडीत. तुका अवकाश मेळटा जाल्यार ताका एक वस्ती तरी हांगा घेवन यो. काळोख कितें उजवाड कितें म्हण ताका कळीत जाल्यार तो काळोखाक सोडून उजवाडाक वेंग मारतलो. कित्याक देवा लागीं साध्य सागिना. तूं देवाची भिरांत आपणायतना कितें बरें आसा तें दिवंक देवाक साध्य सागिना आसा. पूण देव भिरांत नासतना जी येतना आमकां देवाचो आदार ना, तो आदार आमकां चुकता. देखून हांगा म्हणटा वावरी करी जे ग्रेस्तकाय जाय, त्या ग्रेस्तकाय सांगाता देवाची भिरांती जायची. हांगा एक भयण आमच्या सांगात येता, विनवणे घेता, कामाक रजा घालून ती येता, काम आसतनाच सोड म्हण येता. त्या कामा सांगात हांवें इल्ली देवाक महिमा दिजी, इल्ली स्तुती करीची, इल्ली देव भिरांत गरजेची म्हणून. परत आयकोवया ती वळ परत्यान वास. भरपूर ग्रेस्त काय, भरपूर ग्रेस्त काय आणि ताचे बराबर हुस्को आसचे प्रास. कितली ग्रेस्त काय वाढता तितली तुजी खंत हुस्कोय वाढता, ते आसचे प्रास. थोडी ग्रेस्त काय, थोडी ग्रेस्त काय आणि ताचे बराबर सर्वेस्पराची भिरांत आसची बरी. आमच्याच घरा लागीं तो तरणाटो रिक्षा चलयता, रिक्षा सोडता. सोमार जावन शनवार म्हणी कोणी काम करता, आयताराय ना एक इगर्जेक, ना एक मिसाक, ना एक मागण्याक रितेरीक,
जावं तो ह्या जाची पयते ह्या भुरगीं कांय ना कामच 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 हांवें सुमार पडी ताका सांगलें अळे इल्लें मागणें करीचे इल्ली देव भिरांत जायचे इल्लें देवाचें दर वाचीचे आयकाचें म्हणून ना तूं आयकोंक ना काल सांजेर म्हज्या घरा आयला काल सांजेर म्हाका म्हणटा आंद्रो हात वळता रे हांगा हात दूख रे आंद्रो आतां काम करूंक जायना ब्रह्मार गेलो हॉस्पिटलाक गेलो थंयच्यान मणिपाल गेलो मणिपाल गेल्ल्याक इतल्या व्हडलो कितें 15 केजीचो फातर हांगा बांदून लांबयला काय फाटल्यान तो म्हणटा फातर घेवन खंय वयचे रे पळया कसली परिस्थिती मागीर जाता पळया आमी दुडवा फाटल्यान खाली काम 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 म्हणून मागीर हात दूख मागीर पोट दूख मागीर गोमटी दूख सगळें सुरू जालें आतां पळया मागीर पळया हे कितलो तेंप मागीर हॉस्पिटलांत वेता पळया तुमी बरो एक दाखलो आसा बायबलांत ही इस्रायल परजा गुलामपणांत आसली वय मू गुलामपणांत आसतना देवान एक कायदो दिलो तांकां कितें कायदो दिल्लो साब्बात तुमी पाळीचे 6 दीस तुमी वावर करचे 7व्या दिसा तुमी वावर करूंक ना गादो कोसूंक ना भुंय कोसूंक ना कांय करूंक ना म्हणलें ती करनंत आसली देवाचें तांणी आयकूंक ना 7व्या दिसा काम वावर केलें उपरांत तांकां 70 वर्सां गुलामपणांत घालें खंय परत्यान बाबिलोनाक व्हरून त्या देळा देवान उगडास केलो हें गुलामपण तुमकां कित्याक गी म्हळ्यार तुमी साब्बात पाळी नासल्या खातीर हांवें काम करिनाकात म्हळ्यार दीस तुमी काम केलें देखून परत्यान व्हडलें गुलामपण तांकां मेळ्ळें आमी आज एक दिसा काम केलां वो इल्लें मेळटा की ना मोगाळ भावपण तातूंत कांय आमकां फायदो ना एक दीस देवाक दितना कुटुंबा समेत तुवें देवाक दितना हांवें देवाक दितना ती भिरांत आपणायतना देवाचे आशिर्वाद आमकां आसा कित्याक ग्रेस्त काय आमच्या भुरग्यांक राखोवंक सकना देव भिरांत तुज्या आनी म्हज्या भुरग्यांक राखतली आमच्या पतीक राखतली पत्नीक राखतली कुटुंबाक राखतली आज मागण्या घेवनची भुरगींच तुमी पळया लोक पळया कितलो लोक मागण्या घेवनचे सोण सोण बंद करना आतां काम काम रात दीस काम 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 कितें काम एक दीस पिडा आयली भलायकी बरी ना काम करूंक जाता गे आमकां ना जायना मागीर खंय कितें करतल्यात मागीर ऐका मुनियो बूक अवस्वर 14, 20 आनी 26 आनी 27 म्हणटा पळया ग्रेस्तकाय तुज्या म्हज्या भुरग्यांक राखना हे दुडू भांगार आमच्या भुरग्यांक राखना भुरग्यांक राखता कितें पळया बायबल खंय ग्रेस्तकाय आमकां राखता म्हणना प्रवर्ब 14:26-27 वाच सर्वेस्पराची भिरांत बलिष्ठ राखण सर्वेस्पराची भिरांत बलिष्ठ राखण ताच्या भुरग्यांक तो एक आसरो सर्वेस्पराची भिरांत जिविताची जर तिचे वरवीं मनीस मरणाचो पास चुकोवंक शकता आता तुम्ही म्हाका सांगा ग्रेस्तकाय मरणाचो पास चुकोवंक शकता की ना देवाची भिरांत तुका नेमका मरणाचो पास चुकोवंक शकता खंय पळया आनी तुज्या आनी म्हज्या भुरग्यांक आसरो ग्रेस्तकाय न्हय ही देव भिरांत आसरो म्हणटा आतांय म्हज्या भुरग्यां शिकता जाल्यार हांव ताका विचारता देवाचे उदार वाचले की शिकोवण आयकले की खंयचे शिकोवण आयकले कित्याक म्हळ्यार शिकपा सवय तें गरजेचेंच मोगाळ भाव भयणीनो हर एकल्यांक आमकां ताका हांव विचारता आयकले की आयकोनाय खंयचे शिकोवण आयकले कितें सांगलें पुराय विचारता हांव कित्याक म्हाकाय कळीत आसा हें संवसाराचें शिकप म्हज्या भुरग्याक राखोवंक सकना ती डिग्री ताका राखोवंक सकना पूण हांगा देवाचें उतर आयकून नीत कितें सत कितें प्रामाणीकपण कितें भवार्थ कितें भरवसो कितें मोग कितें म्हण कळीत जाल्यार मात्र आमचें जिवीत राखतलें ताचो मोग तुका आनी म्हाका राखता ताची भिरांत तुका आनी म्हाका राखता देव पयलो उलयल्लो वय मू देवाचो ताळो पयल्लो आयकल्लो वय मू उजवाड जाव म्हणलें उजवाड पयलो न्ही देव पयलो ताचो ताळो पयलो आवाज पयलो तुवें हांवें आयकाची मागीर बरेंपण उजवाड म्हळ्यार बरेंपण सगळें बरेंपण मागीर पयलें ताचो ताळो तुवें आनी आयकाची पळया ही ग्रेस्तकाय आमच्या भुरग्यांक राखना ग्रेस्तकाय आमच्या भुरग्यांचो आसरो न्हय देवाची भिरांत आमचो आसरो मात्र न्हय मरणाचो पास कितें करता भुरग्यांक चुकयता खंय पळया खंयचेय समजाचें वायट तांचेर जैतरूंक जावचें ना ही देव भिरांतींत आमी तांकां वाडयता जाल्यार ही देव भिरांत तांकां कळीत जाता जाल्यार कांयच तांकां वायट घडचें ना कांयच तांकां वायट जावचें ना मोगाळ भावा भयणानो कित्याक म्हळ्यार खाली वावर आमकां आशिर्वाद हाडिना म्हणटा प्रवर्ब मुणयो 10:22 वाच मुणयो 10:22 सर्वेस्पराचो आशिर्वाद सर्वेस्पराचो आशिर्वाद ग्रेस्तकाय हाडता वावर ती कांयच वाडोवंक सकना वावर करी जे जाल्यार आमी आशिर्वादी जोडूंक वेळ दिजे की नाका आशिर्वाद जोडूंक आमी वेळ दिजे वावरी करी जे आशिर्वादी आमी जोडूंक वेळ दिजे खाली वावरूच आमकां ग्रेस्तकाय हाडिना या सुपळ करिना म्हणटा हांगासर पळया आमचें घर ट्रेनिंग सेंटर वय गी न्ही भुरग्यांक
आमचें घरच ट्रेनिंग सेंटर. आवय बापाय कितें सांगतात पळयात ते न्हय, आवय बापाय कितें करतात पळयात ते पळोवन भुरगीं व्हड जातात की जायनात? जातात. हाज्या पयले पाद्र्याबांनी सांगला मने मोदला पाठ शाले आनी ताये मोदला गुरू शिक्षकी वैद्य पुरा वय मू पयल्या भुरग्यांनी शिक्षक खंय जावन आवयचं खाली पयशांची आशा भुरग्याक दाखयता जाल्यार आवयचो कंजूस मारवाडी जाल्यार भुरग्यांक कितें जायत न्ही. हांवें एक फुडें सांगलें न्ही की सदां इस्कालाक वेताना भुरग्याक पयशे दिताना भुरग्यान पयशे विचारचे इणे रोडोन दिवचे हर एक दीस रोडोन दिवचे भुरग्याक. एक दीस भुरग्यान म्हणलें खंय मम्मी तूं पयशे दिताय रोडोन दिताय तूं एक नोट पळयलाय गी ते पळय तो गांधीजीक पळयलाय पळय तो कसो हांसोन आसा पळय गांधीजी नोटार पळयलाय नोट नाल्यार दी हांव दाखयता तुमकां नोट तो हांसता गी रडता गी म्हण रडता गी तो तर तुमी दिताना कशें दिवचे पळय कंजूस मारवाडी जावन वचो आसोन दिवचे. गांधीजी आसोन आसता तो कांय रडोन ना तो तुका दिता म्हण तो रडना. देखून आमचें घरच मोदला घर ट्रेनिंग सेंटर. आवय बापाय भुरग्यां मुखार कशीं जियेतात तशें भुरगीं जियेतात. आतां हांव बापय म्हजो पूत आसा मुखार हांव तेज्या मुखार सिगरेट ओडल्यार असो वण तोंडां तोंड नाकांत दोर सोडतना पूत कितें म्हणटा पप्पा बडा जादूगर हो गया है मेरा पप्पा बड़ा जादूगर है. हाँ जादूगर है पप्पा कैसा जादू करता है देखो ऐसा जादू करता है सिगरेट ऐसा मुंह में लेता है खींचता है बाद में नाक में पूत कर अनेकल्याक दाखयता आनी 4 जाणांक तो दाखयता मेरा पप्पा बड़ा जादूगर है मुंह से सिगरेट पी के देखो नाक से छोड़ता है. जादूगर बनने का आपको हाँ देव भिरांत मगाळ बाबडीनो देवाची भिरांत तुका आनी म्हाका राखता. आमी देवाच्या भिरांत मालगडीन जियेतना आमची भुरगीं भुरग्यां मुखारच एक कोणाकी शेजार सांबारा नारळ दी बोंडो दी इल्ली पोळो केल्यार दी पनपळो दी भुरग्यांक तिचो समय आतां घेयना. ल्हान भुरग्यां मुखारच वांटून घेया ल्हान भुरग्यां मुखारच वांटून घेवंक शिकया. नानू आनी नन्ना ಹೊಟ್ಟೆ कांय जायना. मध्य प्रदेश केन्नाय बरचो न्ही तो मध्य प्रदेश केन्नाय पूल जायना. भुरग्यां मुखारच वांटून घेवंक शिकयची. हांवें म्हज्याच बापाचो एपडे दाखलो दिल्लो न्ही गी आमी ते एक जाण चलके भुरगे मम्मी ना आनी अंतर रांदचे ओ कामाक वचोन मासली घेवन येवन आमी खेळोंक वयचे. खेळोंक येवन सांजेर तुवें येतना अर्द वर लेट जाल्यार पुरो दुसरी भुरगीं खेळोंक आयिल्लीं पळय तांकां वाण धाडटलो आमकां कांय ना घरा. शीत तूं काय गेल्ली शेजारच्या 3 चेडक्यांक तो वाण धाडटलो आमकां कांय ना. ते म्हाका आतां उगडास आसा. आतां म्हाका कोणें एक बॅग तांदूळ दिला अर्दो बॅग हांव आनेकल्याक दिता. म्हाका कोणें मासली दिल्यार अर्दे हांव आनेकल्याक दिता. म्हाका कोणें इल्ले पयशांचो कुमक दिला अर्दे पयशे हांव उरलेले पयशे आनेकल्याक दिता गरजेता की हांव एकलो खायना. कितेंय दिल्यार हांव एकलो खायना. कित्याक म्हज्या बापायन तें ल्हान आसतना म्हाका शिकयला म्हजें तूं शीत दुसऱ्याक वांड म्हाका शिकयला. हां कितें म्हणटा की म्हळ्यार आवय बापायनी भुरग्यांची भिरांत भुरग्यांची भिरांत घाल्यार बरें करूंक शिकयल्यार तांकां दिल्ली देख ती मरा पर्यंत. आतां आनी 20 वर्सां उपरांत हांव सांगता म्हज्या बाप्पान म्हाका कानुसला दिलो आनी शाकी सांगता हांव केदाळा आतां काय सांगता ताका भिरांत येता गे ना ओ मार खाल्लो खंय वापस दीत जाल्यार म्हाका. देखून आतां आमी परत्यान फाटीं या ते इल्लेशे बाकी आसा आनी लुका संवयला वचोर 12-16 मुखार आयकुया. लूक चॅप्टर 16 वर्स 12-16 मुखार आयकुया. उपरांत जेसून तांकां ही ओपार सांगली. पळय एक दाखलो दिता एक ओपार सांगता जेजू. एक ग्रेस्त मनशाचे भुंयत एक पावटी उदंड पीक जाले. निजाय की आतां जेजू म्हणटा जाल्यार वो ग्रेस्त मनीस वयगी न्ही निजाय की वो ग्रेस्तचो मनीस कित्याक देवूच ताका ग्रेस्त म्हणटे आसा आनी कितें जालें उदंड पीक जालें म्हणटा. आतां आमी पुरा आतां आमी ग्रेस्तच आमी केदाळा ग्रेस्त म्हयन्याक एक फावटी ग्रेस्त आमी न्ही केदाळा एक दिसाचे मात्र आमी ग्रेस्त म्हयन्याक पूण वो हर एक दीस ग्रेस्त बघा भाव भयणालो. आमकां एक दीस मात्र विलपेन सांगला न्ही म्हयन्याची पयली तारीख आयली रे म्हणटाना पयल्या तारखे मारटाना टणटणा मागीर कांय ना मागीर तोय ना ताजो आवोजी ना बरें बरयलां ताणें. मागीर दूद वालो न्ही तारले वालो बांगडा वालो फूल वालो पुरा खंय उरता मागीर. तशें वो एक दिसाचो ग्रेस्त न्ही तुज्या आनी म्हज्या बरी तो ग्रेस्तच कित्याक देवूच ताका ग्रेस्त म्हणटे आसा. पूण थोडे ग्रेस्त मनीस पळोवंक मात्र काडटा ती भायर काडटा ती मूस काडटा ती भायर काडूंक काडिनात.
एकलो ग्रेस्त मनीस हॉटेलाक गेलो खंय बऱ्या व्हडल्या हॉटेलाक गेलो व्हडलें मेनू हाडून दिलें बायबला तितल्या मोठे ते मेनू पुरा पळयलें ताणें पुरा पळोवन लास्टाक दाल रोटी लावो म्हटलें खंय दाल रोटी लावो म्हणून सांगून एक 3-4 सेकंडा भितर दाल रोटी रेडी आसा हांगा तो अजा पावलो आतां 5 स्टार होटल में कर ना दिवचे नहीं गे लेट लगता टाइम लगता नहीं हमने ऑर्डर किया 4 सेकंड के अंदर आपने लाया आपको कैसा इतना जल्दी लाया म्हणटा ना ताणें म्हळें खंय तुवें इतलें व्हडलें मेनू पळयतना आमकां कळिल्लें तूं दाल रोटी तें सांगताय म्हणून देखून तुवें मेनू पळयतना आमी कितें केलां तें हे चड पळयल्ले आत बळे केन्ना खायनात ते पळोवचें मात्र म्हज्या बरें आसलो बुकेन गेल्लो पळयताय पट्टा ऑर्डर दिला खावन आयलो देखून थोडे ग्रेस्त पळोवंक मात्र दुर्बळें बरी न्हय भायर काडिनात तशें हांगा हो ग्रेस्त मनीस त्याच टायपाक सरी कितें ग्रेस्त मनीस आसलो आनी उदंड मापान पीक जालें कितें करता मुखार तवळ तो आपणा इतला चिंतूंक पडलो आतां लॉटरी लागला दुसऱ्यांक सांगना तो पळया कंजूस मरवाडी म्हण हांगा कळटा कोणा इतल्याक चिंता हांव जाल्यार एक 200 मेळ्ळा सायबा काल करचे सांग म्हणटना 100 म्हाका दी 100 तुका दी जालें न्ही तो तसो न्हय कोणाक सांगना तेजे इतल्याक आतां प्लॅन घालते आसा आपणा इतल्याक चिंता हांव कितें करूं आतां कितें करूं म्हजें पीक दास्तान करूंक म्हाका सुवात पावना कितें करूं आतां चडीत जाला आमी चडीत जाल्ल्या वेळार आनी एक जागो घेता आनी एक फ्लॅट बांदता आनी एक बिल्डींग बांदता करताय करिना आनी एक कार घेता आनी एक बायक घेता आतां कोण न्यू उलयनात बळे करिनात तुमी आतां चडीत जाल्ल्या बरें मनीस करता न्ही आनी एक कार घेतली आनी एक बायक घेतली आनी एक जागो घेतलो आनी एक बिल्डींग बांदलें ना तुलो करताय चडीत जातना तो करताय बेता हांगा देवान आशिर्वाद घाला केल्ल्यान कांय चूक ना केल्ल्यान कांय चूक ना ताका आशिर्वाद घाल्ल्यान चूक ना ग्रेस्त वाडयल्यान तो चूक ना आतां आयका ते वसा तेजी ग्रेस्त तो सांबाळून दवरिता कांय चूक ना आतां तुजे पयशे चड जाल्यार बँकान दवरूंची चूक गी न्हय एफडी करची चूक गी न्हय फिक्सडान घालची चूक गी खंयचें चूक न्हय हांगा वय कांय चूक करिना खंयचें चूक न्हय ग्रेस्त कश्टांनी केला ताणें बरी कर सांबाळची चूक गी ती न्हय कोठारां वाडयली काबाटां चडीत हाडली पुंजोवन दवर कांय चूक न्ही तेज्या वामटीचो पोल ताणें सांबाळचोच आमी सांबाळिना गे सांबाळचोच मुखार कितें म्हणटा शेकीतो म्हणालो हांव एक करता म्हजी कोठारां मोड घालता ही कांय चूक न्ही कोठारां मोडची चूक न्ही आनी व्हडकण बांदता आतां व्हडलें करची चूक न्ही बांदता सगळे म्हजे पीक आनी म्हजो माल तांतू भरता सगळें पीक माल दुडू तांतू भरता उपरांत हांव म्हाकाच अशें म्हणटा आतां म्हाकाच अशें म्हणटा अदृश्टवंत मनशा नशीबवंत मनशा 12 वर्सांक पावाशे दास्तान केल्ले जायते तुका आसा सवकासायके खा पिये आनी गम्मत मार पळया ही ताजी चूक आतां पयलें ताणें जोडलें कश्ट काडले मेहनत काडली सांबाळून दवरिल्लें जागृत केली ही परत चूक न्हय आतां निमाणें कितें म्हणटा खा पिये आनी गम्मत मार म्हणटा नाका देवाचो उपादेश आसा गी देवाचो मोग कर आनी तुजो केल्ल्या बरें पेलाचो मोग कर म्हणचो उपादेश ताका उगडास आसा गी हांगा ना आज आमी हांगाच चुकोवन पडटा देवान तुका भलायकी दिली देणी दिली ग्रेस्काय दिली आशिर्वाद घालें त्या दाळा देवाचो मोग कर आनी पेलाचो मोग कर म्हणचो उपादेश तूं आनी हांव विसरातना आमी देवातान पयस जावचे ग्रेस्त जावची चूक न्हय बेळे धानी करची चूक न्हय तूं तुजे इतल्याक सेल्फिस्ट जाताय पळय खा पिये गम्मत मार हें उतार देवाक बरें लागूंक ना तें जेजूक बरें लागनातलें हेंची एक उतार वांटून घेवचो मनोभाव ना देवाच्या राजा विशयान तो उलयना देवाच्या मोगा विशयान तो उलयना पेल्याची ताका खंत बिरमोत तो उसारिना कांय ना पेल्याचें ना न्हू नंदू दोनूच दिसता ही ताजी चूक आनी हांव आनी तुवें तशेंच आमची ग्रेस्तकाय वाडली या कितें आमचें वाडटाना आमी खाली आमच्या विशयान चिंता पळया स्वार्थ चिंता पळया ही देवा मुखार चूक जाता आनी त्या दळा देव ताका कितें म्हणटा पूण देवान ताका सांगले हत्त पिशा आयचे राती तुजो जीव तुजे लागचो पाटी विसरचो आसा तर तुवें दास्तान केल्लो सगळो माल कोणाचो जातलो कितें म्हणटा हत्त ते हेडिंग वाच होडोले आमी आयकलें हेडिंगच कितें आसा तें एक ग्रेस्त पिशाची ओपार देवान ते पयल्यान सांगला पिसोवन पयल्यान सांगला पयलें जेजून पिसो म्हटलें वय मू आतां खंय ताण पिसो म्हटलें ताका पुतांनी पिसो म्हटलें बापांनी पिसो म्हटलें तर पक्का पिसोत तो
जिजूय म्हणटा सकला जावन बापी म्हणटा वयर जावन पळया बाप आनी पूत एकच कशें पळया एकच उतार दोगांत जावन आयिल्लें जेजून सुरू करतना सांगलें हत्त पिशा ग्रेस्त पिसो म्हूण आनी बापानी म्हणलें पळय आतां तुमी सांगा म्हाका ग्रेस्त काय आसलो पिसो गी न्ही ग्रेस्त काय आसलो पिसो न्ही ग्रेस्त काय वरवीं कोणें देवाक आनी पेल्याक सोडलें पळय तो हांगा पिसो म्हणटा जेजू समजता मो ग्रेस्त कांयच भरवसो दवरून ताणें देवाकी सोडलें पेल्याकी सोडलें देखून हांगा बाप कितें म्हणटा ताका पिसो म्हणटा जेजू कितें म्हणटा ताका पिसो म्हणटा देखून हांवें एक शिकोवण दिली न्ही हांव पिसो तुमी पिशींगी केदाळ आमी पिशी न्ही खाली ग्रेस्कायचेरच भरवसो दवरल्यार आमी पिशी देवाचो मोग आनी पेल्याचो मोग आमी वांटून घेता जाल्यार आमी पिशी देवी तुका पिसो म्हणना लोकय संवसारी तुका आनी म्हाका पिसो म्हणना ओडोली पाद्र्याबान सांगलें आतां चल टिकेट तुजी धाडला कितें करताय आतां उरलेलो माल मात तो कोणाचो जातलो विक्रमान बरें सांगलें न्ही कोणाचो जातलो ते पोंडार असो रडतात पळय तांचो जातलो दुकानचार चड येतली न्ही रडनेले चड जातले हत्त पिशा आतां तुजो जीव कितें करचो काडचो आसा तर तुवें पुंजयल्लें पळया देवाच्या राजा कितें उपकाराक पडोना पेल्या कितें उपकाराक पडना ते कोणाच्या उपकाराक पडना ते देवाच्या उपकाराक पडना मोगाळ भाव भयणानो पळया देखून हडोल आमी आयकलां बरें करा बरें आदारा आनी बरें जोण घेया आनी मुखार कितें म्हणटा तें कंप्लीट कर थंय जावन असली गत म्हणयेत आपणाक सदिरवी पुसयतल्यांची पूण देवा हुचीर ग्रेस्त जावंक नातलेल्यांची पळय हांगा दोन टायपाचे मनीस आसा वय मू एक आपणा खातीरच ग्रेस्त जाता आनी एकलो देवा मुखार ग्रेस्त जाता बरेपण आदारन उडोली पाद्र्याबान सांगलें सत नीत भावार्थ पेल्याचो मोग आदार तो देवा मुखार ग्रेस्त जाता आनी स्वार्थांत आसलो मनीस आपणा खातीरच तो ग्रेस्त जाता किर्तनाचो बूक वचवर 30 आनी 7 बोळ वास थंय म्हणटा पळया कोणी ग्रेस्त जाता ग्रेस्त काय कोणें आपणाली तुमी खंत करिनाकात म्हणटा देवाचें उतर साम 37:7 वाच सर्वेस्परा मुखार शांत राव आनी ताचेर भरवसो दवर कोण एकलो आपले वाटेन सुख संपत्ती जोडता म्हूण आपल्या वायट योजनांनी तो मनीस सुफोळ जाता म्हूण तूं उसांबोळ जायनाका पळया हांव म्हजे एक 55 वर्सांत हांवें सुमार ग्रेस्त मनशांक पळयलें ते म्हज्या दोळ्या मुखार ग्रेस्त जावन ग्रेस्त कांय जोण काबार जावन गेल्लेय हांवें पळयलें हांव तसोच आसा म्हज्या की प्रायचे ल्हान फाटल्या दिसांनी एक म्हज्याचे की म्हाका दिसता एक 7-8 वर्सां ल्हान तो म्हज्या बरी 8वी क्लासी शिकोवना तो खाली 6वी शिकल्लो हांवें गल्फांत दिल्ली वर्सां काम केलें ताणें गल्फांत कामय करूं ना ग्रेस्त जालो मोगाळ बाबडे 7 वर्सां पयलीं ताजी संवसारी काबार जालो कितले ग्रेस्त मनीस ग्रेस्त जातात अचानक ग्रेस्त जातात मागीर खंय जावन तेंची ग्रेस्त काय गेली कशें गेले कांय खबरच आसना तुमच्या गमनान नान घेतले मनीस मागीर खंय आसात म्हूण कळीत ना देखून कोणीय ग्रेस्त जातात देवाक सोडणं भावार्थ सोडणं एक फुडें आमच्या मतीं देता हाका मागणें ना हाका रेतीर ना देव भिरांत ना ग्रेस्त काय करते आसले आमी ते खंत करचें न्ही म्हणटा किर्तनाचो बूक वचवर 40 आनी 9 आनी 10 वाच पयलें कोणी तें व्हरूंक सकना म्हणटा जायते बरें तुमी आयकलां परत आमी आयकुया कोणी तें व्हरूंक सकना म्हणटा दुडू दिवन साम 49:9 आनी 10 दुडू दिवन ससनाक जी अशें करूंक जायना ससनाक जी अशें करूंक कोणाकी जायना फोंड केदींच पळेन अशें करूंक जायना पोंड कोणें पळेन अशें करूंक साद आसा गी पोंड चुकोवंक दुडवा वरवीं देखून दुडवा वरवीं पोंड चुकोवचो जाल्यार कोरोनांत कोणी मरते आसले गी न्ही कितले करोडपती गेले न्ही गी मुखार कितें म्हणटा कित्याक पळय शाणे मनीस मरतात तशेंच पिसो आनी मूर्ख नांच जातात पिसोय मरता मूर्खी मरता आतां मूर्ख म्हणल्यार कोण सांगा पळय मूर्ख म्हणल्यार कोण आतां पळया कितें वायट म्हूण कळीत आसा आनी तें केल्यार म्हाका वायट जाता म्हणूनय कळीत आसा वय मग कळीत आसून करता पळय ताका म्हणटात मूर्ख आतां हांगा देवाचे जर तुमकां सगळो दीस तुमी आयकलें ग्रेस्त काय बरी न्ही आशा बरी न्ही ती सरकार व्हरिना ती जिवीत जोड दिना म्हूण तुमी इतलें आयकलें वय मग इतलें आयकल्या उपरांत त्या ग्रेस्त काय खातीर तुमी अन्याय अक्रम करतात जाल्यार तुमी मूर्ख म्हणटा देवाचें उतर कळीत केलें सगळें देव कळीत करता पुरा कळीत केल्या उपरांत आनीकय तुमी ताका चिडकाता जाल्यार तुमी कोण जावन आसात हांव कोण जावन आसा मूर्ख तातूंत 16 आनी 17 एका
कितें म्हणटा कोण एकलो ग्रेस्त जालो म्हूण भिये नाका तूं भिये नाका ताच्या घरचे वैभव सरता म्हूण चिंता करी नाका ती खंत तुका नाका तो मरताना कांयच वर्सो ना हांगा आसा देलपीन बाई त्या देलपीन बाईन म्हाका हे फुडें सांगलें बरें जालें ब्रदर मनीस मरताना ताणें केल्लें सगळें पोंडांत घालिनात म्हणून चिंता न्ही जागे कारां बिल्डिंगां पुरा घालता ती फोंडांत घाल्लें जाल्यार शिमित्र पावता आसली दर्योय बंद कर शिमित्र करीचे पडटा आसली उडोवली पाद्र्याबान सांगलें न्ही की सावथ आफ्रिकान थोडे आसात मेल्या उपरांत ती ताका घालतात बटली घालतात सिगरेटी दवरतात पूण एकल्यान कारी घाल्ले पूण पुरा घालूं ना थोडे दवरून घेतात पूण आमी खंत करची उडोवली पाद्र्याबान सांगलां पयलें सोदा देवाचें राज आनी ताची आमकां कितें गरज आसा पळय गरजे प्रमाणे देव दिता मोगाळ बाबडीनो ताका ऐका ताका विश्वासी रावा आनी कितें ग्रेस्काय ह्या देवान आमकां देणी दिल्यान ती देवाच्या राजाक उपकाराक पडोवन दी बऱ्यांक बरें करूंक उपकाराक पडोवन दी गरजेक पडोवन दी तेंचं आमकां जिवीत जावन फुडल्या संवसाराक आमी बरी बुन्याद घालतले म्हणून आमी आयकलां हें करूंक देवाचो पवित्र आत्मा तुका आनी म्हाका कृपा आनी आदार दिवं दी म्हणून आमी मागया बाप्पाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.